मडकय उद्योगीक वसाहतींत खुबशे भायले लोक टॅक्सी चलयतात जावं कसलोय वेवसाय करतात. त्या सुवातेर पयलीं मडकयकारांक प्राधान्य दिवचें म्हूण मागणी मडकय टॅक्सी असोसिएशनान केल्या. आरडीएक्सा खातीर फोंडेच्यान महेंद्र गांवकर. तशें आमकां खबर आसा की मडकय इज कॉल्ड लँड ऑफ देवी नवदुर्गा आनी तिचे नांवान आमी मडकयच्या ग्रामस्थांनी आनी यूथ जे स्पेशली मेळून एक ऑर्गनायजेशन फॉर्म केलां एसोसिएशन नवदुर्गा टॅक्सी असोसिएशन. हेतू इतको आसा की हें एसोसिएशन घेवन आमी जे मडकयचे एम्प्लॉयमेंट इश्यू आसा इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जावं तितून जे पळय कॉन्ट्रॅक्टर आसा जावं तितून स्किल डॅवलपमेंट जे जाय पडटा हे सगळे विशय जे आसा ते घेवन आमी एसोसिएशनाचेर मुखार जाता. वयता जाल्यार फॅक्ट्रीवाले कितें म्हणटात आं तुमचे कडेन स्किल्ड ना तुमकां गोंयकारांक अशें काम जायना तुमचे कडेन टायमाचो प्रॉब्लम आरे जे परत तुमी आमकां शिकोवपा ना तुमी थंय स्किल डॅवलपमेंट करपा ना ते परत भुरग्यांक कशें कळटले. तुमी आतां थंय इतली इंडस्ट्री आसा मडकय तेणी मेळोन समज एक ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट समज थंय करता जावं इवन विकली प्रोग्राम करता म्हणजे भुरग्यांक थंय कोण गायड करपाक ना पळय जागो आमचो उदक आमचें लायट आमची आनी चलयता सगळे भायले जाल्यार मडकयकारांक कितें फायदो आसलो. हे प्रश्न म्हाका दिसता सगळ्यांक इम्पॉर्टंट आसा. आयज सरकार बॉम्ब मारता की अनएम्प्लॉयमेंट खूब आसा म्हणून मिनिस्टर बॉम्ब मारता इंडस्ट्रीन बीन जाल्यार करता कितें आसा त्या इंडस्ट्रीन. आरे भुरग्यांक आमची ट्रेनींग दियात तुमी तांकां सांगा की बाबा अमक्या केल्या तुमकां अमको जॉब मेळटलो आनी आमचे कडेन बरें इंजिनियर आसा पूण तांकां थंय प्रिफरन्स मेळना. पळय देवी हें चिंतून इंडस्ट्रियल इस्टेट टायमार तयार केली आसतली की मडकयची भुरग्यांक कोणाची पांय पडपाची गरज ना गव्हर्मेंट जॉबाक जावं प्रायवेट जॉबाक कोणाक फुड्यान वचून भीक मागपाची गरज ना. थंय जेणे स्वाभिमानी भुरगे तयार जातले आपले म्हणून इंडस्ट्रियल इस्टेट केली पूण आनी परिस्थिती खूब बिकट आसा. म्हाका दिसता आफ्टर 93 फॉर्म जावन तितून व्हडलें तें कांय डॅवलपमेंटूच ना ती आसा तशीच चलता. मेन आसा आतां मडकयकारांचे आमचे टॅक्सी आसा कोकणांतले टॅक्सी जावं त्यो बसीस आसा पण तांकां पयलीं प्रिफरन्स दिवपाक सातारे करा मागीर तें जातकीर मागीर मुखार वचपाचें आनी मागीर तूं मडकय फूल मतदारसंघ पळय आनी मागीर तूं भायले की म्हणजे एवरी टायम लास्ट इयर आमी गेल्ले लास्ट इयर पंचायती रेजोल्युशन घेतली म्हणजे कांयच एक्शन जावं ना. टॅक्सी असोसिएशन फॉर्म करपाचें कारण एकूच आसा की आमचे जे यूथ आसात ते बेकार आसात तेंच्यांनी एक सोर्स म्हणून एक टॅक्सीचो बिजनेस तेंच्यांनी स्थापन करून तेंचे एसोसिएशन केल्लें आसा. ते एसोसिएशन करपाक एकूच उद्देश कितें मडकय जे आय डी सी आसा त्या आय डी सीन तांकां काम मेळचें आनी तेंचे तेंचो रोजी रोटीचो प्रश्न सुटचो असो असो तेंचो मुद्दो आसा. सांगपाचें म्हणलें जाल्यार मडकय आज पर्यंत जे बारीक सारीक दुकानां सुद्दां आसा आय डी सीची दुकानां सुद्दां आसात ती मायग्रंट चलयतात ती मायग्रंटांनी चलोवपाची ना ते आमचे युथाकूच दिवपाक जाय. बाकीचे एक्सेलरेट ज्यो गजाली आसात त्यो सुद्दां आमच्या लोकांकूच मेळपाक जाय प्राधान्य मडकयकारांकूच मेळपाक जाय तशें आज जाल्लें ना. तसो आमी म्हणलें आमचे कडेन स्किल डॅवलपमेंट भुरगें ना जाल्यार आमचे मडकय सारके आय डी सीन जावं पुणे आय डी सी आसा जावं फेतोडे आय डी सी आसा किंवां तीन मेजर आय डी सी आसा तशें स्किल डॅवलपमेंट जे प्रोग्राम जे आसा ते मडकय जावचे आनी आमचे भुरगे ते कामाक लागचे हे आमच्या सरकारान नोंद घेवन ते गजाली करपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो गजाली सरकारान अजून पर्यंत केल्ले ना.